चला आता आम्ही पहिलो अध्याय स्टार्ट करूया. श्लोक 1. धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुयुत्स्व मामका पांडवाश्चैव किमकुर्वत संजय. ह्या श्लोकात धृतराष्ट्र संजयाक विचारता कितें चल्लां काय म्हणून कुरुक्षेत्रांत भुमीचेर कितें चल्लां, पांडूचे पुत्र कशें कितें आसा अरेंजमेंट, मागीर आपल्या भुरग्याची कशें आसा कितें चल्लां तें सगळें जाय आसलें. सो तो संजयाक सगळें विचारता. कित्याक धृतराष्ट्राक एक मनान भंय आसलो की तेज्या भुरग्यांनी पयलीं अधर्म चूज केला आनी पांडू पुत्रान धर्माचो. सो तेका लास्टाक खबर आसलें की अधर्म आसा तो सोंपपाचो आसा म्हणून आनी धर्म आसा तो सदांच जिखपाचो आसा म्हणून. जेन्ना आमी अशें हें करता पळय, लायक अधर्म चूज करता पळय, कितें वायट करता पळय, तेन्ना आमकां स्वता कळून येता की अशें अशें कितें केलां आमी वायट केलां म्हणून आनी तें मनान उरता. आनी पुणून हेंवूय आसा की आमकां खबर आसता की हेजो कितें तरी मागीर आमकां त्रास जावपाचें आसा म्हणून. तशेंच तेज्या मनान तो स्वता एक भंय आसलो कितें जातलें आनी तेका खबर आसली एक वाटेन की तेजे भुरगे हरतले म्हणून आनी तेका तें जाल्लें नाका आसलें. सो थँक्यू.